नमस्कार. 20 डिसेंबर 2025 ह्या दिसा गोंयभर जिल्हा पंचायत निवडणूक आसात आणि त्या दिसा सगळे जाण आपले मतदान करतले आणि जिल्हा पंचायत सदस्यत्वा खातीर हे मतदान जातले. पेडणे तालुक्यातल्या धारगळ मतदारसंघातल्यान हांव ॲडव्होकेट प्रसाद शहापूरकर आम आदमी पक्षाच्या वतीन झाडू ह्या चिन्हाचेर निवडणूक लढयता. धारगळ मतदारसंघात 5 गांव येतात. पारसे, तुये, विर्नोडा, धारगळ, अमेरे, खाजने, परसकडे. ह्या 5 गांवांचो एक मतदार असो धारगळ मतदारसंघ जाला. ह्या मतदारसंघात हांव जी निवडणूक लढयता त्या निवडणुकीत म्हजें लक्ष कितें, म्हाका कितें साध्य करपाचें आसा, कित्या खातीर निवडणूक लढयता, अशे अनेक प्रश्न मनांत उप्रासतात. आतां गोंय पंचायत कायदो आनी ताचे नियम तशेंच ताका लागून झेडपीचे नियम रुल्स आसात आनी गोवा जिल्हा पंचायत सदस्यत्व कायदो किंवा जिल्हा पंचायत कायदो व नियम अशें स्वतंत्र असो कायदो ना. ताका लागून हें सगळें पंचायत राज एक्टा सकलच आनी ताका धरून जो रुल्स आसात ताका धरून चलता. आतां धारगळ मतदारसंघात सामक्यो भेडसवपी अश्यो गजाली खंयच्यो किंवा ज्यो समस्या आसात त्यो खंयच्यो. म्हज्या दृश्टीकोनांतल्यान धारगळ मतदारसंघात जो झपाट्यान असो विचार चल्ला किंवा जे गांवचें शहरीकरण जाता तो कॅसिनो सिटी येवपा खातीर चलपी प्रयत्न, मागीर तिळारी प्रकल्पा खातीर ज्यो कमांड एरिया म्हणून दवरिल्ल्यो त्यो रद्द करून ताजो उपयोग करप जमनींचो. त्या भायर आयुश्य हॉस्पिटल उबें रावन सुद्दां थंय नोकरीचो जो कितें प्रश्न निर्माण जाला, मोपा एअरपोर्टाच्या संदर्भात जे कितें प्रश्न सद्या लोकांक सर्वसामान्य लोकांक भेडसायतात ते प्रश्न, आरोग्याच्या बाबतींत तुये हेल्थ सेंटर किंवा तुवें हांगा जी 100 खाटांचें हॉस्पिटल उबें केलां त्या हॉस्पिटलाची आजून पूर्णत्वाक ते येना, अश्यो अनेक समस्या आसात. आनी ह्या सगळ्या समस्या ज्यो व्हडल्यो समस्या आसात आनी ताजे भायर सर्वसामान्य लोकांक दैनंदीन जिवनांत ज्यो समस्यांक फेस करच्यो पडटा त्या सगळ्या समस्यां खातीर जर एखादें व्यासपीठ जर जाय जाल्यार तें व्यासपीठ म्हळ्यार जिल्हा पंचायत सदस्यत्व झेडपी. आतां हालींच ऑनरेबल CM डॉ. प्रमोद सावंत हाणें मोर्जी मतदारसंघातल्या मोगोच्या उमेदवाराच्या कार्यालयाच्या उक्तावण सुवाळ्याक किंवा थंय जेन्ना एक सभा आयोजीत केल्ली त्या सभेत अशी उतरां काडली की पेडणे तालुक्याचो विकास गेल्या 10 वर्सांत भरपूर जाला आनी तातूंत ताणें मोपा एअरपोर्ट, आयुश्य हॉस्पिटल, मागीर हायवे हाजें बांदकाम हे सगळ्या गजालींचो उल्लेख केला. म्हाका त्या सगळ्या गजालींचेर म्हजे विचार मांडूचे आसात की आमचो खरोखर विकास जालो काय आमकां आनी प्रॉब्लेम निर्माण जाले. मोपा एअरपोर्ट सुरू जालो, मोपा एअरपोर्ट जावचो म्हणून जायते लोक वावुरले. तांचें स्वप्न आशिल्लें की पेडण्यांतल्या लोकांक रोजगार प्राप्त जातलो, पेडण्यान एक रोजगाराची बरी संद येतली आनी पेडणे तालुक्यांत जो मेजर प्रॉब्लेम आसा ताचो सुटावो जातलो. मोपा एअरपोर्टाचेर पयलें विमान ज्या दिसा देंवलें तें विमान तो जो कार्यक्रम जाल्लो त्या कार्यक्रमाच्या बरोबरूच दुसरे सायडीन पेडणेकरांक टॅक्सी कावंटर हक्काचो मेळचो म्हणून जी मागणी करताले की एअरपोर्ट सुरू जाल्या बरोबर आमकां तो कावंटर उपलब्ध करून दिवचो, अशी सादी मागणी आमच्या टॅक्सीकार भावांची आशिल्ली.
ती मागणी पदरात पडून घेवपा खातीर जवळ जवळ 2 म्हयन्याचें आंदोलन करचें पडलें आनी त्या आंदोलनांतल्यान ब्लू कॅब टॅक्सी कावंटर असो कावंटर सुरू जालो आनी तो कावंटर मेळोवपा खातीर पेडणेकारांचो स्वताचो कावंटर मेळोवपा खातीर सहज रित्या तो आमच्या पदरात पडूंक ना. तो पदरात पडपा खातीर आंदोलनां जालीं, धरणे जाल्ले, उपास जाले, सीएमा बरोबर बैठका जाल्यो, कितलेशेच शेतकार आमचे टॅक्सीकार भाव रस्त्यार देंविल्ले. सो मोपा एअरपोर्ट जाल्या बरोबरूच रोजगाराचो जो टॅक्सीकारांचो जो प्रश्न आसलो तो रोखडोच सुटावो जावंक जाय आशिल्लो, पण तो जावंक ना आनी ताका लागून रस्त्यार देंवचें पडलें. दुसरो प्रश्न आरोग्याचो. तुयें हॉस्पिटल पूर्ण पेडणे तालुक्या खातीर उपयोगी ठरूं शकता अशा 100 खाटांचें तुयें हॉस्पिटलांतलें स्वप्न 2012 सालांत तात्कालीन मुख्यमंत्री श्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर सरान पळयल्लें आनी ती तांची संकल्पना. ह्या संकल्पनेंतल्यान उबें राविल्लें हें हॉस्पिटल गेलीं 12 वर्सांहून अदीक काळ पूर्णत्वाक येना आनी ह्यो गजाली ज्यो आरोग्या बाबतींत आसात, ज्यो आरोग्याचे सर्वसामान्य लोकांक ताजे प्रश्न दिसा दीस तांकां जो त्रास जाता तो सुटावो जावचो हाजे खातीर आमकां एक सुसज्ज हॉस्पिटलाची गरज आसा. पूण तें सुसज्ज हॉस्पिटल आज मेरेन तयार जायना. गेले 1.5 वर्सां पयलीं लोकांनी एकठांय येवन पेडणे तुयें हॉस्पिटल नागरीक कृती समिती अशी समितीच उबारून एक चळवळ तयार केला आनी ह्या चळवळींतल्यान तें हॉस्पिटल बेगिनोच बेगीन जावचें आनी जशा संकल्पना आशिल्ली त्या संकल्पने प्रमाणेच तें जावचें ही मागणी घेवन ही चळवळ फुडें वता. आनी ह्या चळवळीक लागूनच जो कितें आयज थंय थोडोफार कामकाज आमकां दिश्टी पडटा तें कामकाज ह्या चळवळीच्या माध्यमाक लागूनच जाला अशें म्हजें ठाम मत आसा. ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान ही समितीन जायते फावटी सीएमाक, ऑनरेबल MLAक, हेल्थ मिनिस्टराक भेटी घेतल्यो आनी त्या भेटींतल्यान तांच्यांनी मागणी केली की आमकां GMC लिंक अशें सुसज्ज 100 खाटांचें हॉस्पिटल बेगिनोच बेगीन सुरू करचें. आनी हें हॉस्पिटल GMC लिंक कितें आसचें किंवा त्या हॉस्पिटलांतली वेगळेपण कितें आसा हाजो पुराय अभ्यास ह्या लोकांनी केला आनी तांची सिंपल मागणी आशिल्ली की आमी जें मागतात तें आमकां दियात. हालींच मांद्रेचे आमदार श्री जीत आरोलकर हांच्यांनी घोशणा केली की आमी CHC तुयें सामुदायिक केंद्र जें आसा तें आमी शिफ्ट करतले नवीन केंद्रांत आनी तें हॉस्पिटल आमी सुरू करता आनी तातूंत कांय ते GMCचे डॉक्टर येवन आपली सेवा दितले. पूण आमची ह्या लोकांची मागणी अशी आशिल्ली म्हणजे आमच्या लोकांनी ज्यो मागण्यो केल्यात मांद्रे मतदारसंघांतल्यो, पेडणे मतदारसंघांतल्यो किंवा पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांची जी मागणी आसा ती मागणी पुराय करचें सोडून सरकार आपली मागणी पूर्ण करपा खातीर फाटल्यान लागला आनी तें हॉस्पिटल एकदां सुरू करूंक सोदता. मांद्रे मतदारसंघ किंवा पेडणे मतदारसंघात सुसज्ज हॉस्पिटल नाशिल्ल्या कारणान कितले त्रास जाता हाचो अणभव आमी अनेक जाणांनी घेतला. विशेषतः प्रसुतीच्या वेळाचेर जो त्रास जाता किंवा एखादी क्रिटिकल जर केस आसत जाल्यार तिका ऑझिलो नाजाल्यार GMCन शिफ्ट करची जेन्ना पाळी येता तेन्ना त्या कुटुंबातल्या सदस्यांचेर कितें हाल जातात किंवा तेजेर कितें मनाची स्थिती जाता हाचो अणभव आमी सगळ्यांनी घेतला. आमचे कडेन आयुष्य हॉस्पिटल आसात आनी आमकां अभिमान आसा ताजो. पूण ह्या आयुष्य हॉस्पिटलांत एमर्जन्सी केसीस हँडल करूं शकता. एखादी सिरियस मॅटर आसा किंवा तात्काळ ताका उपचार जाय जाल्यार आमकां ॲलोपॅथी किंवा सायंटिफीक मॉडर्नायझेशन आशिल्ले किंवा सायंटिफीक मशिनरी आशिल्लेच उपयोगाक करून घेवचो पडटा आनी ताजे खातीर आमकां पेशंटाक GMCन शिफ्ट करचें पडटा. सो तेन्ना आमचे कडेन सुसज्ज अशें हॉस्पिटल ना किंवा तातडीची सेवा दिवपाक आमकां शक्य ना किंवा पेडणे तालुक्यांत ती उपलब्ध ना
हे गजाली आमी मान्य करपाक जाय. आमी रस्त्याचें उलयलां, हायवे रस्तो बांदला, वो हायवेचो बांदकाम जाला फ्रॉम पत्रादेवी टू महाखाजन. त्या रस्त्याच्या बांदकामाच्या वेळा पासून जे कितले अपघात घडल्यात, कंत्राटदाराच्या निश्काळजीपणाक लागून अपघात जाल्यात, तातूंत लोकांक जीव वगडावचे पडले. आमच्या म्हायती खातीर, म्हायती प्रमाणे निदान 6च्या वयर किंवा जेन्ना बांदकाम चलतालें तेन्ना 6च्या वयर अपघात जाले. निमणे तालुक्यांतले कांय लोक एकठांय येवन कायद्याची मदत घेवन कंत्राटदाराक त्या रस्त्याचें निदान सारकें डागडुजी तरी करून दी, तात्पुरती डागडुजी तरी करून दी असो आदेश आमकां ऑनरेबल डेप्युटी कलेक्टरान घेवचो पडलो. ताजे उपरांत न्यायालयान त्या रस्त्याची जी परिस्थिती आसा ताजी दखल घेतली. ह्या रस्त्याचें काम निकृश्ट दर्जाचें चल्लां आनी ताका लागून रस्तो व्हांवून गेला. हाजे खातीर क्रिमिनल कंप्लेंट फायल करून संबंदीत कंत्राटदाराचेर FIR रजिस्टर जाला पेडणे पुलीस स्टेशनाचेर. आयज तो रस्तो तयार जाला अशें म्हणटात, पूण ताजो दर्जो कितें आसा? आयज त्या रस्त्या वयल्यान गाडी वता आसतना ताजे वयल्यान ती गाडीचो तोल किंवा बॅलन्सींग हालता, ती गाडी वेवस्थीत चलना असो अणभव आमकां खुबश्या जाणांक आयला. ताका लागून तो रस्तो रुंदाय जाला किंवा हायवे तयार जाला अशें जरी म्हटलें तरी तातूंतल्यान आमकां ताजो त्या लोकांक कितली सोय जाला किंवा लोकांक ताजो उपयोग करता आसतना कितें तांकां वेवस्थीत ताजो उपयोग करूंक मेळटा हो प्रश्न आमी प्रत्येकान विचारूंक जाय. आयज इलेक्ट्रॉनीक सिटी पूर्णत्वाक येना. कितलेशेच कामकाज ते पेंडींग आसा. रोजगार जे उपलब्ध जावंक शकतात ते उपलब्ध जावपाक आयज इलेक्ट्रॉनीक सिटीच्या माध्यमांतल्यान रोजगार मेळपाची आशा आशिल्ली. ते रोजगार मेळपा खातीर ते इलेक्ट्रॉनीक सिटी अजून उबीच रावना. सो ह्या सगळ्या गजालीचो जर आमी विचार करत जाल्यार पेडणेचो जो विकास जाला अशें जो ऑनरेबल CM म्हणटात तो विकास तसो जावना. आयज पेडण्यांतली जी कांय सरकारी कार्यालय आसात त्या सरकारी कार्यालयांतलें कामकाज सांबाळपा खातीर अतिरिक्त ताबो दिवचो पडटा. जे अधिकारी कोण आसात तांकां अतिरिक्त एडिशनल चार्जीस दिवन पेडण्यांतली कामकाज चलयतात. नगर नियोजन खात्यान जर आमी वचत जाल्यार नगर नियोजन खात्यान एक NOC मेळोवपा खातीर आमकां कितलेशेच फावटी मारच्यो पडटात. पूण त्याच नगर नियोजन खात्यान जर एखादो सर्वसामान्य मनीस 2 भावां मदीं पार्टिशन करपाक जाय किंवा एक धाकटोसो प्लॉट घेतलो NOC मेळोवपाक जाय जाल्यार कितलेश्योच फावटी मारच्यो पडटात. पूण त्याच नगर नियोजन खात्यान जर एखादो दिल्लीकार NOC एप्लाय करता किंवा एखाद्याचो जर गॉडफादर आसत आनी ताका NOC मेळपाक 2 ते 3 दिसांत ताका NOC मेळटा. हो भेदभाव आमकां दिसून आयला. सो आमची जी सरकारी कार्यालयांत कामां चल्ल्यात ते दैनंदीन जिवनांत लोकांक ज्यो फावटी मारच्यो पडटात किंवा लोकांक जे प्रश्न आसात ते सुटावे अजून जावना. सो आमी विकास करता, विकास जालो अशें म्हणटात किंवा विकास जाल्लो आसा ते गजाल हें सगळें पळयतकच खरोखर जालो असो प्रश्न निर्माण जाता. आनी ह्या सगळ्या सर्वसामान्य लोकांचे प्रश्न वेवस्थीत रित्या मांडपाक आमकां जिल्ला पंचायतीचो उपयोग जावं येता. जिल्ला पंचायती सकयल जी कामकाज आसा ती कामकाज करपा खातीर जो फंड आसतलो ताजो योग्य प्रकारे विनियोग जातलोच. त्याच बरोबर हांव एक उमेदवार आसा आनी म्हजे कडेन जो कायद्याचो अभ्यास आसा किंवा कायद्याचें जें ज्ञान आसा त्या ज्ञानाचो उपयोग समाजाच्या हिता खातीर जावचो अशी म्हजी पयलींच्यान इच्छा आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव वावुरतां. हांव एखादो सामाजीक प्रश्न जर उपरासला गांवांत तालुक्यांत जाल्यार तो सुटावो जावच्या खातीर हांव फक्त विचार मांडना जाल्यार त्या विचारा बरोबर कृती करता आनी प्रत्यक्ष मैदानाचेर देंवता आनी लोक सहभागान हांव सामील जाता. आनी ह्या गजाली खातीर म्हाका ग्रावंड रियलिटीची नॉलेज आसा. तो कसो प्रश्न सुटावो करचो हाजो ग्रावंड रियलिटी खबर आशिल्ल्या कारणान म्हाका तो प्रश्न सुटावो करपा खातीर कायद्याचो उपयोग करून आनी इतर म्हायती आशिल्ल्या कारणान तो सुटावो करपाक म्हाका खूब बऱ्या रितीन तो सुटावो करपा खातीर म्हाका शक्य आसा. तर अशा ह्या माध्यमांतल्यान समाजांतल्या
इतले प्रश्न सुटावे जावचे आनी दैनंदीन जिवनात जे सर्वसामान्य लोकांक प्रश्न भेडसायतात ते सुटचे हाजे खातीर म्हज्या ज्ञानाचो, म्हजे कडेन आशिल्ल्या अनुभवाचो आनी म्हाका जी ग्रावंड रियलिटी खबर आसा त्या सगळ्याचो उपयोग करून आनी सरकाराच्या माध्यमांतल्यान, सरकाराच्या सहकार्यांतल्यान ते करून घेवपा खातीर ताकद म्हज्यान आसा. आनी ताका लागून हांव सगळ्या म्हज्या मतदारांक विनंती करता की 20 तारखेक जावपी झेडपी इलेक्शनाक झाडू ह्या म्हज्या चिन्नाचेर तुमी मतदान करचें आनी म्हाका एक आधार करचो की ह्या सगळ्या मतदारसंघातल्या लोकांच्या प्रश्नां खातीर आनी लोकांच्या सर्वसामान्य मनशाचें जें दैनंदीन जिवन आसा तें जिवन सुखमय आनी कटकटी शिवाय बऱ्या रितीन जावचें हाजे खातीर म्हजे कडल्यान जो प्रयत्न आसा त्या प्रयत्नाक जर म्हाका आदार मेळत झेडपीच्या माध्यमांतल्यान जाल्यार त्या सगळ्या गजालीचो हांव उपयोग करून मोरजी धारगळ मतदारसंघात हांव बऱ्या रितीन काम करूंक शकतलो. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक कळकळीची विनंती 20 तारखेक झाडू ह्या चिन्नार तुमी मतदान करचें. देव बरें करूं.